फायट बांदार म्हळ्यार म्हाका ते आर्टिस्टा वयल्यान म्हाका नामना जोडून लोक म्हाका वळखता. पयले सुवातेर हांव ही आमची पळय पार्टी आसा एन सी पी तांकां शाबासकी दिता कित्याक ही बरी पार्टी म्हणून आमचो पयलो वास्कोचो प्रेजिडेंट बाब जुजा फिलीप हो भितर सरलो आनी तेणें पार्टयेचेर बरें नांव दवरलें आनी उपरांत ही पार्टी बरी म्हणून आमचो चेचील आलेमांव भितर सरलो कित्याक ही पार्टी जावन आसा गरजेची आनी लोकांक पावपाची आनी डेवलॉपमेंट करपाची. आयज हांव ह्या पॉलिटिकांत भितर सरोंक चार टर्म हांव पांचात इलेक्शन जिखलो 2002 आसून पयल्या टर्मांत बसलो तेन्ना रोखडें दुसऱ्या टर्मांत लेडीज जाले हांव काडून दुसऱ्या जाग्यार गेलो दुसऱ्या जाग्यार जिखलो उपरांत थंयसरूय लेडीज जाले हांव तिसऱ्या जाग्यार गेलो तिसऱ्या जाग्यार हांव निवडून आयलो आनी चवथ्या जाग्यार म्हाका परतून बसूंक चान्स मेळ्ळो. ह्या लोकांनी म्हाका सांबाळलो कित्याक हो लोक चेचिला लागीं आसलो चेचिलाक लागून ही हांव चारूय इलेक्शन जिखोंक पावलो ह्याच कारणाक लागून लोक आमचे पार्टये फाटल्यान आसा चेचिला फाटल्यान आसा ताका लागून आयज हांवें झॅड पी इलेक्शनाक बसलां आनीक लोक म्हाका खात्रेन वोट घालतलो म्हणून म्हाका इतलो विश्वास आसा कित्याक हांवें लोकांची चेचिलाच्या आदारान जायतीं कामां केल्यात कोणाकूच ना म्हणून ना कोणाकूच परतून दाळूंक ना पूण आमी वावुरल्यात कामां करूंक आनी जरी तर हांव जिखोन आयलो जाल्यार आनी जिखलो म्हूण हांव सजमतां आनी वावुरतलो बाब चेचिला सांगाताक काम करून हे तांचे पार्टयेचें नांव वयर काडून तेच परी आमचें बाय मारिया जिला पंचायताचें तें मेंबर आसलें ताणें म्हाका आदार केला कित्याक ताचें ओबीसी जालें आमचें सीट आनी ताणें म्हाका भरपूर आदार दिला तूं वच मुखार तुजे फाटल्यान आपण रावता म्हणून इतलें सांगून हांव पार्टयेचें नांव देव बरें करूं. ही आमची पार्टी पळया नॅशनल पार्टी एन सी पी आमी गोंयची चिंता गोंयकारां चिंता आमी आमगे पार्टी अशी न्हू म्हणजे गोंयां महाराष्ट्रांत घातले तेंक येवन आमी काँग्रेस आमी इलेक्शन वचपाक शकना आमी गोंयकारांचे गोंयकारांक चिंतून आमी कँडिडेट घातल्या बाणावल्यात कोलवात माजोड्यात आनीक आमचे कुट्टोऱ्यात आनीकूय कँडिडेट जायत येयल्ले आहात हांव तुमी स्टार्ट करता. आमी कँडिडेट कित्याक घातल्या म्हाका पयलो सद्याक जेजूचे साबिमांचेर विश्वास आसा आनी दुसरो म्हळ्यार म्हगेले बाणालीचे कोश्टेंतले लोकांचो विश्वास आसा कुट्टोरी कोश्टेंतले लोकांचो विश्वास आसा गोंयच्या लोकांचो विश्वास म्हाका जेन्ना हांवें पयलो बाणायला हांव इलेक्शनाक बसलो पळय ती कोश्टेंसी काबेलोसी ती उतोड आशिल्ली काबेलोसी उतोडा मागीर मदें दिल्ली मेडिसीन जालें तेन्ना दोन जाले आतां पोती म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा म्हगेले बेतालबाटीचे माजोडेचे उतोड्याच्या लोकांक बराबर दवरपाक आयज हांव एकदम हॅपी जेन्ना म्हाका रिस्पॉन्स मेळ्ळा जावं बेतालबाटी माजोर्दा जावं कोलवा जावं बाणाले जावं काबेलोसी व्हडले कारमना केळशे सुराले आमकां लोकांचे विश्वास आसा आनी लोक म्हाका केन्ना फुटोवपा ना कित्याक हांवें लोकांक केन्ना फुटयलें ना लोक म्हगेलो आनी आमी कॅन्डिडेट दिता ते लोकांक लागून दिता केल काम आख्खे गोंयांत खंयचे गोंयकारां खंयचा पावता खंयचोय बारीक समाजा लोक येयलो म्हापशां सावन येवं काणकोण सावन येवं वो पेडण्या सावन येवं गोंयकार म्हणलो तेचे लग्न सदांच मुखार आसा आनी आयज जेन्ना आमचें सारिता हें सारकें गरीब भुरगें तेगेलो घोव पांयसांव सदां म्हजी बरी येवपी गोंयांक लाडली बाल स्किमी वचपी काम करपी सो तेका लोकांनी फोर्स केला तूं बस आमचो जाय सो तें म्हजे बरें येयलें आनी प्रेजिडेंट मेळूं आमी घातलां आनी हीं दोनी आमची सदांची हेगेले तूं तेको एकेकल्याक घेवपा जाता हेगेली कांदन आमी वायनाली कांदन म्हळ्या त्याग चेचला बार बसतांची जे आयज मिनीन म्हणटो जो भायर आसपी पयलो जो येयलो तेन्ना वचून चेचिल आमी चेचिल सो प्रॉब्लेम कित्याक आज जे बाणाले कॉन्स्टिट्युएंसी
लोकांक चर्चील जाल्यार म्हाका आजुनी केन्ना फुडयलें ना आनी हांवें तें फुडयलें ना. सो म्हगेलो प्रश्न म्हणटा की आमी दवरल्या ते नुस्तें नांवां कामां दवरलां आमी जिखोवपाक दवरल्या लोकांक रिस्पोन्स दिला ताका लागून आमी मुखार येता.